होसिया दुसरो आवेसूर फुडाराक बरो वांसो. तरी पूण दर्या लागचे रेवेच्या कोणया इतली माप घेवंक आनी शोप करूंक जायनासलोल्या त्या कोणया इतली इस्रायलाची पोरजां वाडटली, ज्या जाग्यार तांकां अशें म्हणलोलें, तुमी म्हजी पोरजां न्हय, त्या जाग्यार तांकां म्हणटली, जिव्या देवाची भुरगीं तुमी. जुदेयकारां आनी इस्रायलकारां नव्यान एकवटतली आनी आपणाक एकूच फुडारी विचून काडटली आनी आपल्या देशांतावन बरी पयस ती विस्तारोन पावतली, कित्याक भोव व्हड जातलो तो जेजरेलाचो दीस. तेन्ना तुमच्या भावांक म्हजी पोरजां ह्या नांवान आपयात आनी तुमची देवान दया केली अशें तुमच्या भयणीक उलो करात. सर्वेस्पोर आनी ताची अविस्वाशी पोतीन तुजे आवयक बेश्टाय तिका, ती आनीक म्हजी पोतीन न्हय आनी हांव तिचो पोती न्हय. तिणें आपल्या तोंडा वयली आपली शिंदळकी भायर उडोवची आनी आपल्या थाना मदलें आपलें पडदवारपण नाजाल्यार हांव तिका सारकी विंगळी करून दाखयतलो. तिच्या जल्मा दिसा ती आसली तशीच तिका विंगळी करतलो. हांव तिका एका वरोण्या सारकी करतलो. तिका हांव सुक्या कोरड्या देसा भाशेन रोखरोखीत करतलो आनी तानेन तिका मरूंक सोदतलो. तिच्या भुरग्यांचो हांव दया करचो ना, कित्याक ती तिचे शिंदळकेची भुरगीं. वय, तांची आवय शिंदळकेंत जियेली, जिणें तांकां कुसव्यांत सांबाळली, तिणें आपलेंच नांव घाणयलें. तिणें म्हळें, म्हज्या मोगयां फाटल्यान हांव वेतोली, म्हजें ल्हान जेवण आनी पिवण, म्हजी ल्हंव, म्हजीं वस्त्रां, म्हजें तेल आनी म्हजो सोरो तेच म्हाका दितले. देखून तिची वाट हांव कांट्यांनी आडावन दवरतलो आनी आपल्या रस्त्याचेर वचना जावंक दुरीग बांदून तिका वेधून दवरतलो. आपल्या मोगयां फाटल्यान ती धांवतली, पूण तांकां धरूंक पावची ना. ती तांकां सोदूंक वेतली, पूण ते तिका केन्नाच मेळचे नात. तेन्ना ती म्हणटली, हांव म्हज्या पयल्या पोतीशी परतून वेतां. आतांचे परस तेन्नाच हांव अदीक बरी आसली. तिका दानोगोटो, नवो सोरो आनी तेल दितालो तो हांवूच, आनी ती बाळाचे सेवेक वापरताली. तें रुपें आनी भांगार तिका दीत आसलो तो हांवूच, पूण हें तिणें आदीं केन्नाच वळखून घेवंक नासली. ह्या पासत पिकाच्या वेळार हांव म्हजो दानोगोटो काण घेतलो आनी दाखो तयार जाल्या उपरांत म्हजो नवो सोरो आनीक दिवचो ना. तिचें विंगळेपण धांपूंक हांव तिका दितालों. ती म्हजी ल्हंव आनी वस्त्रां करपाचें सूत हांव काडून घेतलो. तिच्या मोगयाच्या दोळ्यां मुखार हांव तिची लज दाखयतलो आनी तेन्ना म्हज्या हातांतली कोणूच तिका सुटोवचो ना. तिची सगळी मौजां, तिच्यो परबो, तिच्यो आमासो आनी तिचे सोनवार आनी सगळे तिचे दोबाजीक उत्सव हांव बंद करतलो. आपल्या दाखवेलीची आनी अंजिरांची खबर करून ती म्हणटाली, म्हज्या मोगयांनी म्हाका ही मजुरी दिल्या, पूण तांचें हांव एक रान करतलों आनी रानवट मनजाती ती खावन उडयतल्यो. बालांच्या परबांच्या दिसांनी तिणें तांकां धूप लासून भेटयल्लो आनी म्हाका विसरून आपल्या मोगयां बरोबर वचूंक कानांतलीं
आनी सोरपोळ्यो घालून तिणें आपणाकूच श्रिंगारलोली. हें सगळें हांव तिका फारीक करूंक लायतलों, उलयता तो सर्वेस्पर. संदान. ह्या पासत हांव बुलोवन बुलोवन तिका ओरोण्यांत व्हरतलों आनी तिचे कडेन मोयमोगान उलयतलों. थंय तिचे दाकां मोळे हांव तिका परतून दितलों आनी आकोराची खीण बोरवांशाचो धारवोटो करतलों, जशें तिणें आपले तरणे पिरायेर केल्लें, जशें इजिप्तांतावन भायर सरली तेन्ना तिणें केल्लें, तशेंच थंय ती म्हाका जबाब दितली. तो दीस पावतच उलयता तो सर्वेस्पर, तूं म्हाका म्हजो पती म्हणटली, तूं म्हाका म्हजो बाळ अशें म्हणची न्हय. बाळाची नांवां तिच्या ओंठांतलीं हांव काडून उडयतलों, तांची नांवां आनी केन्नाच ती परतून घेवची ना. तो दीस पावतच तांचे पासत हांव रानवट मोनजातीं कडेन, मळबावेल्या सुकण्यां कडेन आनी जमनीर सरपटून चलतल्या प्राण्यां कडेन एक करार करतलों. हांव भालो आनी तलवार मोडटलों, देसांत आनीक झुजां आसूंक दिवचो ना आनी तांकां सुस्त आड पडून न्हिदूंक दितलों. हांव तुका सासणांक म्हजी पतीन करून घेतलों, वय प्रमाणीकपण आनी नियाय नितीन विस्वाशी मोगान आनी दयाळायेन तुका हांव म्हजी पतीन करून घेतलों. होय, विस्वाशीपणान हांव तुका म्हजी पतीन करून घेतलों आनी तूं सर्वेस्पराक वळखूंक पावतली. तो दीस पावतच उलयता तो सर्वेस्पर, हांव अंतराळाक जबाब दितलों आनी तें प्रितुमेक जबाब दितलें. आनी प्रितूम दाण्याक, सोऱ्याक आनी तेलाक जबाब दितली आनी तीं सगळीं जेजरेलाक जबाब दितली. ती म्हजी जावंक हांव तिका देसांत रोयतलों. लो रुहामासाची हांव दया करतलों. लो आमीक हांव अशें म्हणटलों, तुमी म्हजी पोरजां. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.